Colorful floats roll into Goa's town during the carnival, heralded by King Momo and his entourage of beauties. In Goa's rural setting, however, vibrant celebration of a traditional kind set the mood for the festival. Intrus is a unique version of carnival celebrated in Ambolim. Troops of youth donning colorful headgears take to the streets, beating percussion instruments and singing in chorus. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkurem and Dhargal. Contact Big Tycoon. सगळीं आमी खेळटालीं. आमगे तो एक कार्नवाल आमगेलो इत्रूज म्हणून तो उमेदीन रात दीस आमी खेळटालीं. आनी आतां आमगेलीं 2 वर्सां कितें करूं ना म्हणून जालें. आमगे ते 2 वर्सां बंद दवरलो. आमकां खूब उमेद आसा. आमगे गांवची भुरग्यां जाणटे दादल्या आमकां सगळ्या उमेद आहा. ती आमगे उमेदीन आमी खेळपा म्हणटा आतां आमगे आमी परत चालू केलो. पण तुम्ही पयलीं सावन खेळत आसलेली? पयलीं सावन खेळत तो हाय. आमगे अनास आमकां जाय होय. बरं बायलांक फोटो ते दादल्यान तेतून सोयना न्हू. ओके. आनी कितें? आनी दुसरें म्हळ्यार हो मेळ करपाक आमकां खूब उमेद येता. ताका लागून आमी थोडे मनीस भितर सोदता आनी करया म्हण येताय. मागीर आमच्या वांगडा मागीर 10 जाण येता आनी बरें दिसता आनी बरें जाता. उमेदी मनीस आमी करपाचे. हेचे फुडें तुमी चालू दवरतले मरे? हेचे फुडें तुमी चालू दवरतले? चालू दवरतले. चालू दवरपा देखून आमी अशें करून करताय. बारीक बारीक करतात. पूण मागीर सगळे येताय आमच्या भुरगे. येना नाय. कोऱ्या म्हणटा आदार आसा म्हणून येता. उमेद खूब येता. बायलां बिलां उमेद सारकी बरी भुरग्यां पासून.
नमस्कार. गोंय हे आमचे माणकुली गोंय आनी हे गोंय जेन्ना आमी पळयता तेन्ना अनेक पर्यटक सुद्दां एक निसर्ग संपन्न अशें आनी निसर्गान नटलेलें आनीक आमची संस्कृती जपोवणारें अशें हें गोंय आसा. आमी जर पळयता जाल्यार आमचे प्रत्येक गोंयकार जे आसा तितून गोंयाक आमचे वेगवेगळ्या धर्माचे लोक रावता. ते प्रत्येक लोकांक आपली संस्कृती जी आसा ती म्हत्वाची आसा, ही मोठी इम्पॉर्टंट आसा. अशीच आमी संस्कृती जर पळयत जाल्यार आमचो शिमगो किंवा धालो जे आसा जी पारंपारीक जी आमची हिंदू धर्माक भितर जे कल्चर आसा ते सांबाळून दवरपाचें काम आयज पर्यंत गोंयच्या आमच्या हिंदू भावांनी केल्लें आसा. अशेंच बाकीच्या धर्मांनी आपली संस्कृताय जी आसा तिवूय सांबाळून दवरपाचे प्रयत्न केल्ले आसा. आमी पळयता की काही जी पोर्तुगीज जेन्ना येयले गोंयांत तेन्ना पोर्तुगीजांनी गोंयची जी संस्कृती आसा आनी चड करून आदिवासी कल्याण समाजात जे आदिवासी लोक रावताले, रानमळ्यार रावताले, अशा लोकांची संस्कृती बंद करपाचो यत्न जो आसा तो केल्लो गेल्लो आनी तांकां खंय तरी यश येयल्लें. तेजे नंतर धर्मांतर जालें पूण खंय तरी कल्चर जो आसा आपलो तो खंय तरी ह्या लोकांनी आयज पर्यंत शाबूत दवरलेलो आसा. अनेक लोक ह्या पोर्तुगीज हांकां बळी पडले आनी आपलो कल्चर सुद्दां विसरून गेले. पूण कालांतरान आयज परत एकदां पळोवपाक जर वचत जाल्यार गोंयाक आमचो शिमगो धालो ज्यो बंद पडलेल्यो त्यो परत एकदां सुरू जाता हें आमकां तितलें दिसून येता. आतां आमी पळयता आंबावली सारको गांव जो आसा, जे लोक जे आसा त्या लोकांनी ही संस्कृताय आपली हांगा दवरली आसा आनी हितूंतल्यान माध्यमांतल्यान ती परत एकदां हो कल्चर जो आसा जो आमचो धालो शिमगो वा त्या हितूंतल्यान सादर करतात. अशेंच ते आंबावली गांव हे उदाहरण आसा केपें तालुक्याचें. अशेंच केपें तालुक्याचें दुसरो आसा असोळडा केपें हांगाच शिमगो धालो वा हितूंतल्या माध्यमांतल्यान आयज तुमकां पळोवपाक मेळटा. संस्कृती आमची व्हड आसा. आमी जरी कितले व्हडले जाले पूण संस्कृती जी आमची पुर्वजांनी सांबाळून दवरली आसा ते संस्कृतींतल्यान आयज जेन्ना पळयता तेन्ना अनोळखी वळख जी आसा ती गोंयची आनी गोंयकारांची मेळटा. इन गुवाहाटी उदय देयकर, कुडचडे.